सुसेगाद दंपात पुनराराक म्हजो माय मोगाचो योकार हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ही ब्रेकिंग न्यूज घेवन आयला। ही खबर जावन आसा आमचो एकलो गोंयकार तरणाटो जो USA कॅलिफोर्निया हांगा रावतालो हाचे बाबतींत। 20 वर्सांचो गोंयकार ड्रमापूर हांगाचो तरणाटो पूण आपली फॅमिली सांगाताक रावतालो USA कॅलिफोर्निया हांगा इथन परेरा हो गेल्ल्या आयताराक ऑकलँडच्या शारांत एक रँडम शुटिंगांत सांपडून मरण फावो जालें। सगळे म्हूण 3 जाणांचेर पिस्तोलाच्यो गुडयो लागलेल्यो अशें आमकां खबर मेवला। दोग आनी जाण जो जखमी जाल्ले हे हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेतात। खबर मेवले ते प्रमाणे ऑकलँडचे पुलीस हाणें कालचे राती ही घटना कन्फर्म केल्या आनी इथन हाचे फॅमिलीक कळयलां। खबर मेवले ते प्रमाणे इथन जो आपले शिकप करून कांय काम करतालो कांय ताच्या इश्टा सांगाताक ऑकलँड स्टेट लेक्स हांगा एक सायड ड्रॅग रेसिंग शो पळोवपाक गेल्लो तेन्ना अकस्मात हांगा शूटिंग जालें आनी 3 जाण जखमी जाले। ही घटना उपरांत आमचे USA रावतल्या गोंयकारांक शॉक जाला आनी दुखेस्त इथन हाचे फॅमिलीक बुजवण पाठयल्यात। खबर मेवला त्या प्रमाणे इथन हाचो इतेर फेब्रुवारीच्या 10 तारखेक कॅलिफोर्निया हांगा जातलो। मागुया इथन हाच्या आत्म्याक शांती फावो म्हूण आनी ताचे फॅमिलीक आमची बुजवण आमी पाठयतात। देव बरें करूं।